मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिलान आतां फ्रेश एक डिस्कशना टॉपिक हाडला म्हणटा तो मल्टी लेवल पार्किंग फॅसिलिटी. आतां हो मल्टी लेवल पार्किंग फॅसिलिटी ओल्ड फिश मार्केटार घालपाचें कितलींशीं वर्सां जाले हे प्रयत्न चालू आसा. आतां हो डिस्कशना कारण म्हणल्यार हो सिस्टम आतां हायड्रॉलिक पार्किंग फॅसिलिटी हायड्रॉलिक सिस्टमाचो मल्टी लेवल पार्किंग फॅसिलिटी घालपाचें एक प्रपोजल सध्या मूव जावपाक लागलो आसा. आमी ऑन रिकॉर्ड येवपाक सोदतात ह्या स्टेटमेंटा थ्रू की हो सपोज पार्किंग फॅसिलिटी ऑन हायड्रॉलिक सिस्टमाचेर सपोज करपाक गेले जाल्यार हो 100% फेलियर जातलो एक म्हणल्यार, आनी दुसरें म्हणल्यार फायनली तो एबंडन जातलो फेलियर जालो उपरांत, आनी तो डिसमेंटल करपाक पयल्यान आनीक खर्च पडटलो. इतले लेवलाचेर फेलियर जावपाचे चान्सीस आसा. हे मल्टी लेवल पार्किंग फॅसिलिटी हे आतांच न्ही, इनफॅक्ट फाटली कितली 20 वर्सां मायज हे पार्किंग फॅसिलिटीचे कांय चेअरपर्सन हे घालपाक सोदताले, पूण खंय ना खंय आडखळ येवन तो तसो बंद पडटालो. आतां जो लेटस्ट पार्किंग फॅसिलिटी जो सुडान हे केल्लो डेव्हलप केल्लो आनी टेंडर केल्लो तातूंत आमकां दिशिल्लें प्लॅनाचेर की एक रेस्टॉरंट घालपाक सोदता म्हणून ऑन द टॉप फ्लोर. आनी त्या टायमार आमी बी आनी प्लस सपाट लोकांनी ताचेर सामको खर विरोध केल्लो रेस्टॉरंट नाक म्हण. कित्याक रेस्टॉरंट सपोज तूं घालपाक सोदता जाल्यार थंय पार्किंग जे स्लॉट्स आसा त्या रेस्टॉरंटाक वयतले पार्किंग आनी लोकांक मेळपाना पार्किंग. सो हाजेर आमी ऑब्जेक्शन हाडलें म्हण लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलें म्हण आमकां खंय तरी एक दुबाव जाता की तो फायनली हें केलो स्क्रॅप केलो जी सुडाचो जो प्रपोजल, आनी आतां हें दुसरें घेवन येयल्लें आसा ऑन हायड्रॉलिक सिस्टम. आतां फाटली हांव याद करून दिवपाक सोदता मडगांवकाराक आनी सगळे गोंयकाराक स्पेशली. आमी हो पार्किंग फॅसिलिटी घालपाक प्रपोजल आमी कितलींशीं वर्सां जालीं हाडीत आसा. आमी जेन्ना चेअरपर्सन आशिल्ले तेन्ना मडगांवचो आमदार चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, आनी त्या टायमार हें 2009 वर्साचें वगडास करता हांव 2009, आनी त्या टायमार आमी तेन्नाचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर जोकी आलेमो आशिल्लो ताका मेळून आमी एक प्रपोजल मांडलें ताचे मुखार की आमकां जी सुडाचे त्या टायमार कसलेच फंड्स मेळूं ना. सो आमी ताका एक रिक्वेस्ट केलो की आमकां फंड्स दिवचे अंडर जी सुडा सो दॅट आमी पार्किंग फॅसिलिटी घालपाक शकतालो म्हणून. आनी तेणी इन्स्टंटली एग्री बी जालो. अरावंड 20 crores सुमार तेणी आमकां हें करपाक सँक्शन करता म्हणून सांगिल्लें अंडर जी सुडा, आनी यू गो अहेड म्हणून. सगळे मिडिया पासून आशिल्ली त्या दिसाक आमी जेन्ना ताका मेळ्ळे अलॉंग वीथ कावन्सिलर. हांव एकटो वचना, कितलेशे कावन्सिलर बी बरोबर गेल्ले, आनी त्या प्रमाणे आमी एक्सप्रेशन ऑफ इंट्रस्ट घातलो फॉर हेका आय एम इनवायटींग कन्सल्टंट्स तो प्लॅनिंग बी करपाक. इमिजिएटली आमकां लेटर येता फ्रॉम जी सुडा आनी ते सांगता की आमी तुमकां फंड्स अलॉट करपाक शकना, आमी जाय जाल्यार एक्झिक्यूट करता म्हणून. सो आमकां खबर आशिल्लें हें खंय तरी कोणें तरी पीन मारलें अशें म्हणून. आमी हो टेस्टर म्हणून एक आनी एक रेजोल्युशन घेतलें की आमी लँड तुमकां हँड ओवर करपाक सोदता, तुमी करा म्हणटा. इनस्पायट ऑफ दॅट तेंवूय जावना. ताजे उपरांत हो जो प्रपोजल घातलो 2015 फावंडेशन स्टोन घातलें, आनी तो फावंडेशन स्टोन अजून तसो तो कांय जावना. म्युनिसिपालिटीन टेंडर केल्लो आहा तो फायनली स्क्रॅप जालो, आनी परतून रेजोल्युशन घेतलें जेन्ना मडगांवच्या आमदाराचो कावन्सिल आयलो त्या टायमार परतून एक रेजोल्युशन घेतलें आनी जी सुडा धाडचें म्हण तेमी रेजोल्युशन घेतलें टू सेट अप द पार्किंग फॅसिलिटी. जी सुडान टेंडर केलो, रेस्टॉरंटाचो सब्जेक्ट येयलो, फायनली तेवूय स्क्रॅप जाले. सो हांगा खंय तरी दिसता की मडगांवचो आमदार खूद कांयच करपाक सोदना. ह्या ग्रोईंग जे मॅस जाता पार्किंग हें ना जाल्ले कारणान फॅसिलिटी ना जाल्ले कारणान हे आख्खे रोडार जे सगळे मॅस जाता ताजेरूय खूद आपूण कांय करना ना म्हणल्यार दुसऱ्याकूय कितें करपाक दितलो अशें आमकां दिसना. हे हायड्रॉलिक सिस्टम घालचे पयलीं हांव मागता सगळे कावन्सिलरांतले एक सारको हें फिजिबिलिटी पयलीं चॅक करचें म्हणून. कित्याक हायड्रॉलिक सिस्टम जो हें आसा फॅसिलिटी ताका पळय सद्या 24/7 करंट जाय, पावर सप्लाय जाय. आनी आमकां खबर आसा मडगांव कितले फावटी पावर शटडावन जाता वर लायट वयता. सो त्या टायमार एक 24/7 हाय पावराचो जनरेटर घालपाक पडलो सबस्टिट्यूट इलेक्ट्रिसिटी दिवपा खातीर. सो हे एक्सपेंडिचर वाडलो.
सेकंडली मेजर जो स्ट्रक्चर आसा हायड्रॉलिक सिस्टमाचो तो तेका मेटल आसा. सो मेटल आहा तेन्ना तुका ताजे प्रॉपर मेंटेनन्स जाय, नाजाल्यार ते करोजन जावन ते पाड पडटले. आनी पयलीं सद्या ऑपरेट आनीक मेंटेनन्स करपाक हें जाय, कितें म्हणटा ते एक्सपिरियन्स लोक जाय. सो तेजोय खर्च आसा. सो हें सगळें कन्सिडर करपा जाय सांगपा म्हळ्यार हायड्रॉलिक सिस्टम चिंतपा पयलीं. आनी सांगपा म्हळ्यार सगळ्यां परस व्हडले हो जो हायड्रॉलिक सिस्टमाचे हें आहा म्हणल्यार ताचो जो मेंटेनन्स कॉस्ट जो आसा तो एकदम सामको सुबेज आसा. आनी त्या टायमार हें फिजिबिलिटी कशेंच जावपा ना. आमकां पयलीं सद्या चड स्टडी करपा नाका. म्युनिसिपालिटीचे स्वताचे ट्रक्स जे आसा वा JCB आसा हायड्रॉलिक सिस्टमाचे जे हें आसा फंक्शन जाता तेच पयलीं सद्या आमकां कितलेच फावटी दिसून येता जे गॅरेजी आसता म्हयन्या गॅरेजी पडलो आसता कित्याक तांचे कडेन ते रिपेर जायना. आनी असले टायमार म्युनिसिपालिटी कडेन हो हें जातलो हायड्रॉलिक फेसिलिटी मेंटेन करपा जातलो हें एक प्रश्न जाता. सो तेन्ना आमी मागतात की हाजेर कसलेंय डिसिजन घेवचे पयलीं सामकें चॅक करचें, कित्याक अननेसेसरली हो हें जावपाक जायना. एक प्रायवेट एजन्सी, एक प्रायवेट कोण सपोज घालता हायड्रॉलिक सिस्टम तेन्ना मानपाक शकता तो बरे भशेन मेंटेन करतलो आपल्या स्वता खातीर. पूण जेन्ना एक गव्हर्मेंट एजन्सी म्युनिसिपालिटी जावं वा स्टेट गव्हर्मेंट जावं एनी गव्हर्मेंट एजन्सी जावं हें मेंटेनन्स आनी ऑपरेशन जावपाक शकना. सो तेन्ना आमी मागता आमचे सगळे कावन्सिलरांनी हाजेर सारको तो नियाळ करचो. फक्त जे आमचे लिडर जे आसात ते तुमकां सांगता म्हण आनी हें असली सिस्टम हाडची म्हण तांचे रिक्वेस्टाचेर तुमी पावडर जायनाका. आनी जो प्लेस आहा तोय बी तुमी फायनली फॉर एवर ब्लॉक करून उडयतले इतली आमची भिरांत आसा.